Hi my to family, welcome back to channel. सगळीं कशें आहात तुमी? सो आयज न्ही हांव तुमकां मुगे जिवितांतली एक खुशालकायेची खबर शेअर कोत्ता. हेजे पयलीं न्ही हांवें केन्ना शेअर केलें ना मुगे विडियोवांनी. सो तुमी थंबनेलार चोयलां आसतलें, ती जावन आहा मुगे सगळी फॅमिली, मुगे बायल, बाबा, बेबी आनी मुगे सासमाय. सो आतां काजार जाल्यार ऑलमोस्ट जालीं 13 वर्सां मायज जालीं आनी जी आमगे फर्स्ट डिलिवरी आहलो ती फर्स्ट मुगे बाब, बाब व्हडलो. ओके, सो जेदोना मिसीस मुगे प्रेगनंट आहलो न्ही, तेदोना हांव न्ही मुगे सासमाय बरी वेलंकनी गेलोलो फर्स्ट टायम. आनी हांवें मुगे काळजान मनान सान मागलोलें, सायबीण माय, तूं म्हाका कितें दिता तें व्हडलें म्हूण. भावार्थान मागलो हांवें, कोणूय जावं, बाब जावं, बेबी जावं, एनीथींग तें म्हाका हें जातो म्हूण, हांव खुशालकायेन तुगे जो गिफ्ट आहा तो रिसीव कोत्तो म्हूण. सायबीण माय ही भाशेन हांवें मागलोलें. ओके, आनी म्हाका अशें करून म्हगेले मिसिसान सांगलो ना कोण बेबी जातोले, बाब बाब जाता, म्हाका सांगलो ना चोय. पूण आमी एक्सायटीड आहलोली, आमी हॅप्पी आहलोली, आमगे घरां कोणूय तरी येता म्हूण. आनी आमगे बरी ट्रीप जाली, वेकेशन जाली. आमगे सासमाय आनी ती मुगे बाकी फॅमिली आहाय मावंडेची, सगळीं आमी गेलो थिंगा. ओके, बरें जालें, आमी घारा येयलीं आनी जालें 9 म्हयने जाले कंप्लीट. मागीर डिलिवरी टायम येयलो आनी तेदोना आमकां फर्स्ट बाब जालो चोय. आतां मुगे बाबा तुमी जायते फावटी विडियोन चोयला. तेगे नांव जावन ओवीन, ओवीन बार्बोजा, आमगे सरनेम बार्बोजा. ओके, फर्स्ट आमगे बाबागे जेदोना डिलिवरी जालो ती ती जावन आर्कांजेल हॉस्पिटल, मारगांव. सगळें बरे भाशेन जालें. थिंगाचे डॉक्टर जावं नर्स, सगळो स्टाफ हॉस्पिटलान, each and everything was good. सगळें बरें आहलोलें. ओके, हे भाशेन आमगे बाबागे डिलिवरी जाली गायज आनी जायती खुशालकाय भोगली. हांव तेदोना थिंगा काम करतालो, गोंया वयतालो कामाक. ओके, सो हें कितें आहा तें तुमकां शेअर करुया म्हणलें, केन्ना सांगलो ना चोय. आनी म्हाकाय बरें दिसोलें एज अ फादर. ओके, आनी बायलेकूय खुशालकाय भोगली, सासमाय मुगे माम माशेना, आनी बरें जालें म्हणटा तूं. ओके, आनी तेच भशेन सेकेंड सेकेंड मागीर आमगे बेबी, बेबी मुगे नायसा. आनी तेगे जी हॉस्पिटल आहा बेबीगेलें, तें जालां त्रिमुर्ती, बोड्डा हॉस्पिटल पडटा तें. तें बी हॉस्पिटल बरें. हांव तुमकां हायली रेकमेंड करता, one of the best hospitals, Trimurti. बरे भशेन जालें, सगलें बरे भशेन जालें डिलिवरी. आनी हांव तेदोना काम, हय, तेदोना थिंगा आहलो हांव, काम कामाक वयतालो, शोरुमा कामाक वयतालो. ओके, सो हे भशेन जालें. आनी बाबागे जी आनी बेबीगे ज्यो गॉड मदर, गॉड फादर आहाय, ते आमी फॅमिली भितरूय केले. मुगे मावोड्या तेगे, मुगे बायलेगे भयण आनी तेगे घोव, ती जालें. कित्याक मुगे बायले न्ही दोग जाण भयणी. हॉस्पिटलान सगळें बरें जालें, डिलिवरी आमगे दोनूय नॉर्मल जाले. आनी आतां मागीर नांव न्ही आमी बेबीगे, बाबागे जें नांव आहा तें तेंच्यांनी सिलेक्ट केलोलें, तेगे गॉड फादर, गॉड मदरान. ते सेकेंड बेबीगे जें नेम आहा तें आमी जायते फायंड आवट केलें. आमी विचारलें, आमगे फॅमिली भितर पासून विचारलें, पूण सांगलोलें तेंच्यांनी बरीं बरीं नांवां. पूण आमी मागीर एक डिक्शनरीचेर सोदून काडलें आनी आमकां बरें नांव एक फायंड जालें, नायसा म्हूण. सो नायसा आमी नेम तेका दवरलें. ओके, मुगे फॅमिली हांवें तुमकां जायती दाखयला. जस्ट हांव सांगत तुमकां केशें कोन्न कितें जालें, कितें तें मुगे लायफा वयर. फ्रेंड्स, मुगे मोबायल न्ही फुटोलो चोय आनी सगळे बाल्टिमा बी फोटो, सगळे काजरा बी हेजेर आहलोले, पूण हांव रिपेर करतलो एक दिसा. I am very sorry, हांव तुमकां फोटो दाखोवपाक शकना. सगळो चोय फुटोन डॅमेज जाला. आमगे बाल्टीम न्ही हिंग जाला, आमगे मानोरा चॅपल आहा तें, our lady of Montserrat chapel, Raya Manora, थिंग जाला. इवन आमकां राय पासून इगर्जेन करपाक मेळटालें, राय ती our lady of snow church आहा थिंगा. पूण आमगे फादरान आमकां सांगलेलें, तुमी कोपलानूय करपाक शकताय म्हूण. सो आमी थिंग केलें, सगळें बरें जालें. घरा कडेन दोनूय फंक्शनां घरा कडेन केलें. सगळीं आपयलीं तितले लोक येयलो. मुगे फॅमिली म्हापसा आहा, माम आहाय, सगळीं आहाय, सगळीं येयलीं बरे भशेन. आनी आमगे जो वाडो आहा थिंगा आमी सांगलेलो लोकांक, तीं येयलीं आनी सगळें बरे भशेन जालें म्हणटा घरा कडेन. ओके गायज, सो ही मुगे जर्नी आहलोली. आनी मागीर तेजे उपरांत हांव चोय भायर येयलां. ओके, आतां सद्या चलत बरें, बाब शिकत बरो, सगळीं सपोर्ट कोत्ताय. बाब, बायल सगळीं बरीं आहा म्हणटा तूं. आनी मिसीस आहा घरा कडेन, ती भुरग्यांक चोयता, तेंगे ट्युशनाचें हें तें, मागीर सगळें घरचीं कामां कितें आहा तें बायल चोयता आनी हांव चोय हिंग काम करता. मुगे लायफ तुमकां ऑलरेडी हांव शेअर करता. सो हे भाशेन जालें. ह्या संवसारान मुगे मामी आनी डॅडी नाय चोय, भुरग्यांक चोवपा नाय चोय. कोणूय न्ही आपल्यागेले पेरंट्स आशेताय आपल्यागे अशें करून नातरां चोवपा. थिंगा न्ही गायज म्हाका जायते फील जाता, पूण एनी हाव नो प्रॉब्लम. तुमगे सपोर्ट मेळटा म्हूण हांव अशें करून विडियोज गायज कोत्ता. तुमगे सपोर्टान सगळें बरें जालां. हांव एकसुरो आहलोलो, एकटो आहलो चोय, एकटो आहलो ते आमी दोग जाण जालीं काजार जायत दोगांगेर आयज चार जाणां आहाय, चार जाणांगे फॅमिली आहा. ओके, इवन फादरान न्ही मुगे राय इगोर्जेन काजार जालेली रेस्पेर फादरानूय सांगलेलें अशें करून शर्मा दोग जाण आहाय ती तीग जाण जातो म्हूण एक दिसा. पूण फॉरगिवनस is very important म्हण लायफा, म्हणजे बायले फॉरगीव करपा जाय म्हूण. मिस्टेकी लायफान गायज सगल्या कडेन घडटाय, जायना म्हण ना, पूण तितलो टायम आमी आतां रातीको पासून कितें जालें आमगे घोव बायलां झगडलीं जाल्यार सकाळ तरी आमी एटलिस्ट फॉरगीव करपा जाय. भुरगीं आतां मिस्टेकी कोत्ताय चोय, आमी तांकां मारताय थापटां दिताय, आमचेर थोडे कोणें एक थापट मारलें न्ही जाल्यार आमकां जायते वायट दिसता, आमकां जायतो राग येता चोय, स्पेशली व्हडल्यांक. आनी आमी तर भुरग्यांचेर फोर्सान थापटां मारलीं, भुरगीं मस्ती कोत्ताय म्हूण तांकां कितें दुखतलें. सो आमी सोजमोन तें लायफ घेवपा जाय गायज. ओके, आनी आमचे भितर न्ही बॉन्डींग बरो आसपा जाय घोवा आनी बायले भितर, आनी तोच मोग आमी भुरग्यांक दिवपा जाय. पूण आतां हांव थोडो टायम न्ही मुगेलो फॅमिलीकूय दितलो. ओके, गल्फान काम केल्यार पयशे मेळटाय, सगळें मेळटा, ना न्ही. आमगे गोंयानूय बरें आहा सगळें, ओके, वायट ना, कांय ना, प्रॉब्लम ना. चोया केश करून कितें जाता ती मुगे जर्नी आहा ती शेअर कोत्ता आनी आयचो विडियो हांव हिंगा एंड कोत्ता. ओके, नाल्यार विडियो व्हडलो जातलो. सगळें देव बरें करूं हो विडियो वॉच करपा. Bye bye friends, take care. हां, मोग आसो. चॅनलान न्यू आहा चॅनल सबस्क्रायब कराय, शेअर कराय आनी लायक कराय. Take care friends, bye bye.